नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान। आज ही प्रेस कॉन्फरन्स करपाचें कारण म्हणल्यार आज दोन बरे विशय आयल्या, पण आज आमच्या आम आदमी पार्टीच्या गोवा फॅमिलीन एक नवो मनीस आयला। नवो मनीस तो पॉलिटिक्साक नवो न्ही, पण पार्टीक आमचो नवो आनी एक नवी उमेद, नवो तरणाटो हांचे स्वागत करपाची प्रेस कॉन्फरन्स आसा। म्हजे बरोबर आसा आमचे फुडारी बाब सुनील सिग्नापूरकर आनी ऑफकोर्स फर्स्ट टाइम आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर आज आमी आम आदमी पार्टीच्या प्लॅटफॉर्माचेर आज आमी बाब श्रीकृष्ण परब हांचे स्वागत करता। श्रीकृष्ण परब ऑफिशियली पार्टी भितर इंडक्ट जाले 3 दिसा पयलीं दिल्लीत। आमचे आम आदमी पार्टीचे नॅशनल कन्व्हेनर श्री अरविंद केजरीवाल हांणी तांकां पार्टीन घेतले। आमचे सोबत त्या वेळार आशिल्ले पंकज गुप्ता आनी अतिशी जी लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा दिल्लीची, आनी एक नवी उमेद घेवन जेन्ना श्रीकृष्ण परब बाब आमच्या पार्टी भितर आयला तांचे आमी आज व्हडल्या काळजान स्वागत करता। पार्टीचे सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन म्हणून तांचो अपॉइंटमेंट जाल्लो आसा आनी इनफॅक्ट ही हॅड स्टार्टेड वर्किंग विथ द पार्टी मच बिफोर हिज इंडक्शन आनी भरपूर तरे फाटले 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो भितर काम केल्लें आसा। इंडिया अलायन्सा खातीर 2024 जे इलेक्शन जाल्ले लोकसभेचे, तातूंत नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा ह्या दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन इंडिया अलायन्सा बरोबरूय ताणें काम केल्लें। आनी पॉलिटिक्सान हांवें वेगळे कांय गजाल सांगपाचें ना की श्रीकृष्ण परबान कितलो रोल कशे तरेन आनी खंय आसा ताजो तो। So I officially, formally welcome Shri Krishna Parab to Aam Aadmi Party. I hand over the TC to him. It is his day today. So, देव बरें करूं अमित बाब, सुनील आमचे कलीग। हांव फर्स्ट टाइम ह्या आम आदमी पार्टी ह्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान तुमकां हांवें पयलीं केल्लें आसा, पण आयज तुमकां येवकार दिता ह्या आम आदमी पार्टीच्या ऑफिसान आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या मिडिया भावांक सुद्दां। तुम्ही सगळ्यांनी म्हाका पळयला आसतलो की फाटले कितलीशींच वर्सां, एक 5-6 वर्सां तरी जाला हांव सोशली एक्टिव्ह आसा आनी मागीर पॉलिटिकली एक्टिव्ह जालो। तुम्ही म्हाका वेगवेगळ्या रुपांनी पळयल्लो आसा। पयलीं एज अ एक्टिव्हिजम म्हणपाक शकता तुमी, मागीर एक इलेक्शन कंटेस्ट केलें हांवें, एक पॉलिटिकल फ्रेमवर्कांनी तुमी म्हाका पळयलो। मागीर आफ्टर इलेक्शन एक दुसरो फेजूय म्हाजो पळयलो तुमी, ज्या फेजान म्हाजें टर्मिनेशनूय जाल्लें तुमी पळयलें। तेज्या उपरांत इंडिया अलायन्स लोकसभा इलेक्शनाक हांवें इंडिया अलायन्साक सपोर्ट केलो, तो फेज सुद्दां तुमी म्हाजो पळयल्लो आसा। आनी आतां हो म्हाजो न्यू फेज, न्यू बिगिनींग, जो आयच्यान ऑफिशियली म्हटल्यार जाता। हांव एक न्यू फेज, एक न्यू बिगिनींग म्हाजी चालू करता आनी त्या हितून सुद्दां तुमी आनी हे सगळे गोंयकार म्हज्या बरोबर आसतले ही खरीच आशा बाळगता हांव। जे आमचे इंडक्शन जाले, खरेंच हांव आमच्या पार्टी कन्व्हेनर आनी एक्स चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी, तशेंच आमचे गोंयचे प्रभारी आमचो पंकज गुप्ता जी, एक्स चीफ मिनिस्टर आतिशी जी, आनी आमचो हांगासलो प्रेसिडेंट गोवा स्टेट प्रेसिडेंट अमित पालेकर, तशेंच आमचे गोंयचे ऑफिस सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका ओपन हार्ट्स असो, ओपन हार्ट्सान म्हाका ओपन आर्म्स, ओपन हार्ट सगळे हे करून म्हाका गोंयच्या फॅमिलीन आम आदमी पार्टीचे म्हाका इंडक्ट केलो। हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव एक अश्युरन्स दिता की हांव जी म्हजी आयडियोलॉजी घेवन एक्टिव्ह जाल्लो, सोशली पॉलिटिकली एक्टिव्ह जाल्लो, तीच आयडियोलॉजी घेवन हांव फुडें वतलो। कित्याक पयलीं पासून तुमी म्हाका पळयला आसतलो की गोंया खातीर, गोंयच्या लोकांक खातीर, गोंयचे आमचे जे सगळे इश्यूज आसा त्या इश्यूंक खातीर परत कितें तरी इश्यू घेवन फुडें सरप, हेच आमचें काम। लोकां फुड्यान दवरप, लोकां फुडें प्लॅटफॉर्मार दवरप, तेजेर सोल्युशनां कशी मेळटली ती करप, जे इश्यू जाल्यार तेंचेर कंप्लेनी कश्यो ड्राफ्ट करप, हेच सगळें काम करत येयल्लो आसा। हांव चड इन डिटेल भितर वचना, पण हांव एकूच तुमकां सांगपाक सोदता की एक जे फाटलेपण हांवें खंय तरी मदीं खंय तरी एक पॉज घेतलो, तो पॉज एक कॉमा आसलो, तोच कॉमा घेवन हांव फुडें सरलेलो आसा। तीच आयडियोलॉजी, तेच काम, फक्त प्लॅटफॉर्म नॅशनल पार्टीचे, प्लॅटफॉर्म आम आदमी पार्टीचे, आनी हीच जी म्हाजे सगळेचे काम आसले तेच हांव घेवन फुडें सरलेलो आसा। तुमी म्हणटाले की कितें अशें जालें की तुमचे क्वेश्चन हेच्या पयलीं हांव आन्सर करता, पण स्टील तुमी म्हणटाले की आम आदमी पार्टीच कित्याक? आम आदमी पार्टी ह्या खातीर की एक जे आमी स्वप्न पळयलां, जे एक ड्रीम पळयला गोंया खातीर की प्रत्येक आमी सदांच उलयता की बारीक बारीक गजाल
गजाली आमकां गोंयकारांक अजून पर्यंत मेळ्ळ्यो ना, पण आमी उलयतना व्हडल्यो गजाली उलयता की अशें जावपाक जाय तशें जावपाक जाय. पण खरेंच तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की बेजीक फेसिलिटीज गोंयांत सध्या ना. लोकांक सामके आमच्या विलेजींनी तर गेले बेजीक फेसिलिटी मिसींग आसा. त्यो बेजीक फेसिलिटी म्हळ्यार सादें घर, 24 वरां लायट, 24 वरां उदक, रस्ते सारके जाय, रस्त्यांचेर स्ट्रीट लायट सारक्यो आसपाक जाय, तांकां एलपीजी कनेक्शन, ह्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आसा बेजीक फेसिलिटी तेजेर आमी केन्ना उलयत ना. पण खरें पळोवपाक गेल्यार त्योच खंय तरी हांगा मिसींग आसा. त्यो खंय तरी बऱ्यो मेळपाक जाय आनी बरें जावपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल अनएम्प्लॉयमेंट एक येदो व्हडलो इश्यू आमचो, पण तेजेर सदांच पळोवपाक गेल्यार आमकां बीजेपी सरकारा कडल्यान जे फाटली कितलींशींच वर्सां हांगा गोंयांत आसा तेजे कडल्यान फक्त अश्युरन्सीस मेळटा की 10,000 जॉब दिले आनी कितले तरी जॉब दिले. आतां परत परत इलेक्शन येता तेन्ना अशें स्टेटमेंट येता की ह्या वर्सा आमी इतले जॉब्स दितले, पण ते जॉब्स वयता खंय, मेळटा कोणाक, हेचेर खरोच क्वेश्चन करपाचो आमकां गरज आसा. कित्याक ते जॉब जर आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक पावना, आमकां मेळना, जाल्यार ते वयता तरी खंय, ते दिता तरी काय, फक्त ते पेपरारूच येता की बाबा इतले दिले नाल्यार इतले येतले, ते येता तरी काय ना तें आमकां खबर ना. आनी एक सांगता, जो जेन्ना भुरगो एका घरांतल्यान भायर सरता जॉबाक वचपाक, हांव एज अ नॉर्मल मनीस आमी हो प्रॉब्लम फेस करतना हांव जाणा सगळ्यांच्या काळजान हो प्रॉब्लम आसतलो. जेन्ना घरांतल्यान एक भुरगो भायर सरता जॉबाक वचपाक, समज तो वाळपय आसतलो, बिचोले आसतलो नाल्यार पेडणे आसतलो नाल्यार काणकोण आसतलो, जॉबा खातीर जेन्ना येवपाक भायर सरता, रस्त्यांची हालत इतली पाड जाल्ली आसा की ती मनीस घरा कडल्यान परत घरा कडल्यान जेन्ना भायर सरता कामार, परत तो रिटर्न घरा सारको पावतलो काय ना हेजेर क्वेश्चन मार्क करता. आनी आमी हांगा उलयता पॉलिटिक्साच्यो गजाली, व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली, ह्यो बेजीक फेसिलिटी तर बीजेपी अजून दिवंक पावूंक ना. जाल्यार आता खरेंच कितें तरी दुसरें करपाची गरज आसा. कित्याक ह्यो बेजीक फेसिलिटी पयली जाय, तेच्या उपरांत आमी ज्यो पॉलिसी आयडियोलॉजी आमी उलयता पळय त्यो सगळ्यो उलोवपाक शकता. कित्याक आमचो भुरगो इम्पॉर्टंट, सुखी भुरगो, जो आमचो गोंयचो भुरगो सुखी रावल्लो इम्पॉर्टंट आनी तेजी फॅमिली सुखी रावल्ली इम्पॉर्टंट. हीच आयडियोलॉजीची आमी सुरवात केल्ली, तीच आयडियोलॉजी घेवन हांव फुडें गेल्लो आसा. आमी अशें ना की एका दिसान, एका रातीन नाल्यार एका आठवड्यान हे डिसिजन म्हाजें जाल्लें आसा. फाटले 3-4 म्हयने, जशें अमितान म्हटलें, हांव फाटले जेन्नाच्यान इंडिया अलायन्स लोकसभेचें इलेक्शन जाल्लें तेन्नाच्यान हांव कंटिन्युअसली अमिताच्या कनेक्शनान आसा. आनी हे डिसिजन आमचें चालूच आसा की कित्याक करपाचें, कशें करपाचें, कितें करपाचें, जॉयन जावपाचो काय ना, हें आमचें डिस्कशन चालूच आसा. आनी खूब सारकें चिंतून हे डिसिजन हांवें घेतलेलें आसा. हे डिसिजन घेतना कितें फॅक्टर्स आसा, कितें आसा ते तुमकां म्हाज्या वागणुकेन, म्हाजे जे हांव इश्यूज घेतलो, जसो हांव फुडें वतलो, तुमकां आपुणूच दिसतलें की बाबा हेंच्यांनी खरेंच कितें तरी चिंतून गोंया खातीर कितें तरी बरें करतले, हे खातीर हो डिसिजन घेतलेलो आसा. आनी 110% हांव अश्युरन्स दिवपाक सोदता, खंयच्याच हेतून म्हाजो आयडियोलॉजी कडल्यान हांव पयस गेल्लो ना. तशेंच आम आदमी पार्टी जी पयलीं पासून गोवा फॉर गोवन्साच्योच गजाली करता, ह्योच गोवा फॉर गोवन्सांनी म्हाजी जी आयडियोलॉजी आसा ती घेवन आमी खंय तरी फुडें वतले. आनी खऱ्या रितीन जे कितें करपाक जाय, एक मॅन्डेट घेवन कितें करपाक जाय पळय, ती मॅन्डेट घेवन आमी करपाचो फूल ट्राय करतले. 100% आमी ती मॅन्डेट घेतले. आनी जसो आम आदमी पार्टीन काँग्रेस, जी दिल्लीक काँग्रेस पयलीं 15 वर्सां आसली, 3 टर्म आसली, थंय सरकारान आसली, तेका उडोवन जेन्ना आम आदमी पार्टी जशी सरकारान येयल्ली दिल्लीक, तशेंच हे फावट आमी मॅन्डेट घेवपा खातीर मॅन्डेट घेतले. जी मॅन्डेट आसतली आमच्या खऱ्या गोंयकारांच्या, आमकां जर जाय पळय तसलो मॅन्डेट आसतलो. आनी बीजेपी सरकाराक आमी ऑपोजिशनान बसयतले, हे तुमकां हांव अश्युरन्स दिता. आनी म्हाजी खरीच ही 2 उतरां म्हणटा ती सोंपयता. ओपन टू यू ऑल. तू सदांच आरजीचेर क्रिटिसायज जाताले, बीटिंग तुमचे सदांच मनोज बरोबर. तू आयज आरजीचोच मेंबर तुका आम आदमी पार्टीन जॉयन केलो पळय. जे कोण आरजीची इनिशियल आयडियोलॉजी आशिल्ली, जी आरजी ज्या तरेन फॉर्म जाल्ली, ती आरजी फॉर्म जाल्ली गोंयकार, गोवा हे सगळे विशय घेवन. ज्या तरेन आरजीचो फुडचो प्रवास जो जालो, त्या प्रवासा भितर आरजीच्या बसींतल्यान जे कोण देंवले ते कित्याक देंवले हो प्रश्न म्हाका दिसता आरजीक तुमी केन्ना तरी विचारपाक जाय. ते लोक आज आरजी बरोबर ना हो मोठो प्रश्न आसा. म्हाका दिसता तांचे जे फाउंडर, श्रीकृष्ण परब इज अ फाउंडर मेंबर ऑफ आरजी. एक फाउंडर मेंबर जेन्ना पार्टी सोडटा आनी जेन्ना पार्टींतल्यान ताका काडपाचो जर विशय आयलो जाल्यार ताचे कारणां म्हाका दिसता प्रेसिडेंटान सांगची पडटा. कारण सगळ्या आख्या गोंयांक खबर आसा श्रीकृष्ण परबाचो रोल इन फॉर्मेशन ऑफ आरजी एंड फॉर्मेशन ऑफ द एंटायर आयडियोलॉजी एंड फॉर्मेशन ऑफ एंटायर द वे पार्टी मूव्ड अहेड इन इनिशियल स्टेजीस. 10% वोट शेअर तांणी घेतलो लोकसभेक, तांणी परत
एकटे वचपाचो हे केलो. ज्या ज्या वेळार गोंयचे विचार फुडें येताले, ज्या ज्या वेळार गोंयच्यो गजाली फुडें येताल्यो, मागीर ते विशय आसूं अनएम्प्लॉयमेंटाचो विशय आसूं, तुज्या गोंयच्या रस्त्यांचो, गोंयच्या लँड ग्रॅबिंगाचो, गोंयचे लँड कन्वर्जनाचो, त्या त्या वेळार आरजी गायब जाली. आणि त्या त्या वेळार प्रत्येक फावटी आरजी कडल्यान तांचे लोक पयस गेले आणि ते लोक पयस तळे कारण आयडियोलॉजी सुटली, जी आयडियोलॉजी आशिल्ली आरजी. आणि आज ते जर बिलीव करता आमच्या पार्टीच्या आयडियोलॉजी भितर, आमच्या भितर आमचे MLA जे सांगता, सिंपल गजाल आज तुमकां एक सांगता, क्रूज बाबान इज द ओनली MLA हू सेड दॅट गोवा शूड हॅव अ रिजनल प्लॅन. अँड वी जॉईन्ड हिम. आमचे MLA वेंजीबाब आमी सगळ्यांनी तांकां साथ दिलो. तेको दिलो एक मोमेंटूय स्टार्ट केल्लो की गोंया खातीर गोंयचे जमनी वाचोवपा खातीर, गोंयचे जागे वाचोवपा खातीर, गोंयान क्रिएट एम्प्लॉयमेंट गोंयकारा खातीर क्रिएट करपा खातीर आम आदमी पार्टीक जे जे करपाची गरज आसता ते करपाचो प्रयत्न आम आदमी पार्टीन केलो. आणि त्या आयडियोलॉजीन बिलीव करून जर कोणी आज बरो भुरगो, हार्ड वर्किंग यंगस्टर हू हॅज अ एस्पिरेशन टू बी अ गुड पॉलिटिशियन फॉर ब्रिंगिंग इन दॅट चेंज इज वेलकम टू कम इन आम आदमी पार्टी. आणि ताचे खातीर आज श्रीकृष्ण परबाचो आमी एक आमच्या कावेन जेन्ना आमी घेता म्हणटा तेन्ना गोंयचो फुडाराचो विचार करूनच आज श्रीकृष्ण परब आमच्या पार्टी भितर आयला. आमचो राजेश कलंगूटकर बाब एक आमचो थंय हांगा लिडर आसा माया भितर, पण ताणें स्वताहून ताका आज वेलकम केला. आज तो गोंयांत नाशिल्ल्या कारणान हांगा ना, पण अशे तरेची ह्या पार्टीचे आमी जो गोंयचो विचार करून जो गोंय फुडें व्हरपा खातीर जो विचार चलयला तातूंत भितर प्रत्येक जाण वेलकम आसा. एनी वन ऑफ यू ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ पार्ट ऑफ आवर पार्टी यू आर वेलकम, बिकॉज गोंयचो विचार इज सर्वप्रथम, गोंयचो विचार इज इन फोरफ्रंट. Goan youth is at forefront, Goan issues are at forefront, and whoever wants to join this revolution of Aam Aadmi Party, I am not talking about revolutionary Goan, but a revolution, क्रांती जी म्हणटा, जी आम आदमी पार्टी सुरू केल्या, जी आमी चलयता, त्या क्रांतीचो वाटो जावपाक, वाटेकरी जावपाक प्रत्येक गोंयकार जो गोंया खातीर चिंतता तो वेलकम आसा. श्रीकृष्ण बाब म्हाका सांग पळय, तूं गोवा गोवन म्हटलें मेन्शन केलें आणि आरजीचे पोगो म्हणून एक काडलेले आहा पळय, ते तुका आसा, तर ते पोगो ह्यो प्रकार तुमी आतां आम आदमी पार्टीक फुडें व्हरतले? गोवा फॉर गोवन्स आणि पोगो हे दोनूय आमी गोंयकारां खातीर कितें तरी करतले म्हणून उलयता. दोनूय ऑलमोस्ट कितें म्हणटा की गोंयकारांचे बरें करतले म्हणून उलयता. गोवा फॉर गोवन्स आतां फाटले फावट जेन्ना फाटले इलेक्शन जालें, आम आदमी पार्टीन बरे रितीन गोवा फॉर गोवन्स हो कॉन्सेप्ट फुडें हाडलेलो. आता गोवा फॉर गोवन्स आमी घेवन हो कॉन्सेप्ट फुडें घेवन एक्चुअल कितें करपाक जाय पळय, म्हणल्यार फक्त एक कितें तरी आमी पेपर घेवन बसले आनी सांगले की अशें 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 जावपाक जाय, तशें ना करिनासतना गोवा फॉर गोवन्स एक्चुअली बाय नेचर आमी कितें म्हणटा पळय की बाबा कितें जावपाक जाय, प्रत्येकाच्या मनान जो गोंयकार आसा पळय तो गोंयकाराचे खरें काम, मनातले काम आनी तेजे मनातले इश्यू घेवन कशें फुडें वचपाक जाय पळय ते आमी करता. पर्सन गोवन ओरिजीन तेजेर तुजें कांय हें आसपाना? पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन 100% आसतले. आयडियोलॉजी हांवें पयल्याच म्हज्या स्टेटमेंटान म्हटलां, खंयच हांवें तें हें करूं ना की म्हाजी आयडियोलॉजी सेम आसतली. सो अगेन्स्ट मायग्रंट तो इशू 100% येस. जे रॉंग करता म्हाजो 100% हांव ह्या प्लॅटफॉर्मारूय रावन सांगता, जे रॉंग करता, जे इलिगल करता, जे आमचे जमनी त्रास करता, आमच्या एनवायरमेंटाक त्रास करता, त्या सगळ्या अगेन्स्ट म्हजो आवाज आसतलो. तसोच आसतलो, तितल्याच व्हडल्यान आसतलो जितलो पयलीं आसलो, तितल्याच व्हडल्यान आतांय आसतलो. I will add something to what he said. म्हाका दिसता तुम्ही जेन्ना विषय पोगोचो आयलो, पोगो बिलाचो आयलो, बाब वेंझी आनी बाब क्रूज ह्या दोगांय भितर दोगांयनी सरळ सकट सांगिल्ले की आमकां जर त्या वेळार सुद्दां पोगो बिल जर दिल्ले आनी सांगिल्ले की तातूंत भितर कितें आसा, ताचो कंटेंट कितें आसा आनी तो कशे तरेन आमी ताचो वापर करतले फॉर बेटरमेंट ऑफ गोवा, तर तो विषय केन्नाच आर्जीन परतो घेतलो ना आनी परतो आमकां सांगलो ना. जर त्या वेळार सांगिल्ले की आमचो खंयच्याय गोष्टीक असो विचार ओपोजिशन ना ज्या गोष्टीचो गोंया खातीर फायदो जावपाक शकता, पण जेन्ना सेल्फ सेंटर्ड इश्यू आसता, जेन्ना पार्टीचो डिव्हिजिव्ह पॉलिटिक्स आसता, तातूंत भितर म्हाका दिसता खंय तरी तो विषय खंय ना खंय तरी पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा अशें आमकां दिसता. दुसरो विषय जो आसा तो मायग्रंट तूं जो म्हणटा, आज मायग्रंट कोण तो प्रत्येक गोंयकारान घेवचो. राम मनोहर लोहिया मायग्रंट आशिल्लो. राम मनोहर लोहिया जो गोंयच्या लढ्या भितर सरलो तो मायग्रंट आशिल्लो. हाजें उत्तर म्हाका दिसता तुमी दिवचें पडटलें. मायग्रंट हो विशय जो आसा
जसो कोणी म्हणटा घाटी म्हटला ते पार्टी नसले ते पार्टी म्हणतात. एज अ पार्टी प्रेसिडेंट हांव तुका एक गजाल सांगू सोदता की गोंयकार कोण, गोवन बाय हार्ट कोण, गोंयकाराचो जमनी वाचोवपी कोण, हो विशय एक वेगळो विशय आसा. आनी जाका आरजी पार्टी सदांच घाटी म्हणटा तो घाटी कोण हो मोठो प्रश्न आसा. ह्या घाटी कोण? राम मनोहर लोहिया कोण आशिल्लो? जाणे स्वतंत्र गोंय करपा खातीर हातभार दिलो. राम मनोहर लोहिया कोण पालेकर आशिल्लो? ओके, जळगांवकर आशिल्लो काय कोण आशिल्लो? हो मोठो प्रश्न आसा. सो गोंयच्या भल्या खातीर एकच मिनीट, गोंयच्या भल्या खातीर जो वावुरता, गोंयांत करप्शना पासून जो प्रश्न वाटयता तो प्रत्येक जाण आज गोंयकार आसा, जाका गोंयकारा बद्दल मोग आसा, जाका गोंयकारा बद्दल आपुलकी आसा, आनी गोंयकार तो जो गोंयपण लागीं दवरून चलता. ओके श्रीकृष्ण, आरजी सदांच म्हणटा, कॉमेंट सुद्दां मारतात की तुका काडलो म्हणून, आनी तुवें बीन आतां सांगता आपल्याक काडलो म्हणून. सो काडप आनी सोडप हितून दोन फरक आसा, आनी हें तूं परत काडलं आपल्याक म्हणून कित्याक म्हणटा? म्हाका खरेंच बरें दिसलें की आमच्या रिपोर्टराक मेळून म्हाका क्वेश्चन येयलो, कित्याक म्हाका खरेंच सांगपाची गरज आसा. खुबशे आतां फाटले आतां 2-3 दीस पयलीं म्हाजें जेन्ना इंडक्शन जालें तेन्ना तो सगळ्या न्यूज चॅनलांनी म्हाजो तो न्यूज आउट केलो तेन्ना आमी खूब फेक प्रोफायला कडल्यान ते क्वेश्चन रेज केल्ले पयले की हेका हो बीजेपीचो मनीस, हो हेजो मनीस, हो तेजो मनीस. हांव आनी राज्यांतल्यान हेका आयडी ह्या खातीर सोडलेली बिकॉज हो खंयच्या तरी आम आदमी पार्टीन नाल्यार आनीक खंय तरी हेका जॉईन जावपाचो आसलो. हांव खरेंच सांगपाक सोदतां की हो खरोच सोडली आनी काडलो हितून खूब जमीन आसमानाचो फरक आसा, डिफरन्स आसा. सोडटा केन्ना? जेन्ना तूं कितें तरी रॉंग केला नाल्यार तुका कितें तरी आनीक कितें तरी तुज्या मनात करपा सारकें आसता तेन्ना मनीस सोडटा. आनी टर्मिनेट केला केन्ना? जेन्ना तुका तो मनीस आपल्या पार्टेन नाका, तुका तुजो कितें म्हणटा तो इगो खंय तरी मदीं येता, आपल्याक जें करपाक जाय तें करपाक हो मनीस तुका क्वेश्चन करता. हो क्वेश्चन जे करता तेन्ना तुका तेजे आन्सर दिवचे पडटा परत. आनी हें करतना तुका खंय तरी त्रास जाता, तुका पार्ट्यान खंय तरी त्रास जाता, आपल्याक जाय ती हुकुमशाही तुका करपाक मेळना तेन्ना मनशाक टर्मिनेट केल्लो वता. एक दुसरे तरेन टर्मिनेट करता, तेणी कितें रॉंग केल्यारूच ताका टर्मिनेट केल्लो आसूं शकता, पण ते रॉंग जर केला टर्मिनेट करपा सारकें तर रॉंग कितें केला तेणी लोकां फुड्यान दवरपाक जाय आसलें. तेणी फाटल्या फाटसून त्यो गजाली करता पळय, हेणी इतले पयशे घेतले, तितले पयशे घेतले, हे केले ते केले, एंटी. तेणी रिजन म्हाका टर्मिनेट करतना आरजे पाटीलान एक रिजन मेळलो की तेणी एंटी पार्टी एक्टिविटी केली. ही एंटी पार्टी एक्टिविटी जर आयज गोंयकाराक तो एकटोय मनीस म्हाका सांगता की ही ती एंटी पार्टी एक्टिविटी, जाल्यार हांव ते सांगता ते आयकता. ती एंटी पार्टी एक्टिविटी अजून कोणाक खबरूच ना. ही असले जेन्ना जाता, समज रॉंग केलेलो असो टर्मिनेट करपाक, पण तेणी टर्मिनेट केलो कित्याक ते आपली हुकुमशाही करता तेन्ना क्वेश्चन करता, ह्या खातीर टर्मिनेट केला. हांव परत सांगपाक शकता तेणी म्हाका टर्मिनेट केला. लास्ट मुमेंट पर्यंत म्हाका ती आयडियोलॉजी आनी म्हाका ती पार्टी सोडपाची नसली. हाजेर कितलेच अन्याय जाले, इलेक्शन खूब आसा सांगपाक, पण म्हाका भितर पडपाचो ना त्या हितून म्हाका पडपाचो ना म्हणून हांव ते उलयना. खूब ज्यो गजाली आसा, म्हाजेर अन्याय जाल्लो आसा, म्हाज्या भुरग्यांचेर अन्याय जाल्लो आसा, म्हाज्या माया वाठारांतल्या भुरग्यांचेर अन्याय जाल्लो आसा. त्या अन्यायाक तरी आसतना हांव त्या पार्ट्यान लास्ट मुमेंट पर्यंत रावलो, जो पर्यंत म्हाका तेंच्यांनी काडूं ना. कित्याक हांव खरेंच ते भुरगे आमचे जे आसले पळय, ते आमचे भुरगे आमच्या बरोबर काम करताले, तेंचे खरेंच मनांतल्यान म्हाका अजून वायट दिसता की अजूनय ते अशा मनशा बरोबर आसा जो मनीस खंय तरी फक्त दाखोवपा खातीर करता. तुका क्वेश्चन विचारलो तूं पळय की पोगोचे कशें कितें, फक्त पोगो फक्त पॉलिटिकल करियरा खातीर वापरप ही म्हाजी आयडियोलॉजी न्हू. गोंयच्या मनशा खातीर कितें तरी करचें, ऑफिशियली करचें. फक्त जाम पडलो खंय तरी आतां गायब जालो की येवन पोगोच्यो गजाली केल्यो. पोगो बिल तर पास इतलेच करपाचें असले. अजून पर्यंत विरेश आमदार आसा, एक आमदार आरजीपी कडेन आसा. कितले फावट तेणी ते हेजे प्रेस कॉन्फरन्सीस घेतले, तुमीच सांगपाक शकता, तुमीच उलोवपाक शकता. ऑफिशियली बेश्टे करप, सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालप ही थोड्या मनशांची स्टायल आसा. तितून गोंय चलचें ना, तितून मॅन्डेट मेळचें ना, आनी तितून आमी सरकारूय करचें ना. आनी केन्ना आमी जे आमची ड्रीम आसा पळय, आमच्या गोंयकारांचे आमचे ड्रीम आसा ते मॅन्डेट मेळोवंक जाल्यार आमी केन्नाच करपाक शकचे ना. आनी एक सांगता, जे आमी बीजेपी असल्या व्हडल्या पार्टी वांगडा इलेक्शन करता तेन्ना आमकां सगळ्यांक कितें म्हणटा पळय ते सारके शातूर रावचें पडटलें, सारकें हुशार रावनूच गोंया खातीर कितें तरी करचें पडटलें. कित्याक ही पार्टी आमकां सोंपोवपाक एक मिनीट सुद्दां पोवची ना. कितें तरी आमी आमचें खंय तरी रॉंग कितें दिसलें सोमतें आमकां सोंपयतले. आमकां हुशार रावन आनी पॉलिटिक्स, आपले पर्सनल पॉलिटिक्स ना चित्ता सगळ्या गोंयकारांचे खातीर कितें तरी करपाक, जर पॉलिटिक्स करपाक जाय त्या पॉलिटिक्सा बरोबर हांव ह्या पार्टी खातीर जोडलेलो आसा. आनी तीच आयडियोलॉजी घेवन परत पयलीं जे सांगलां तें परत सांगता तुमकां हांव की आमी आम आदमी पार्टी बीजेपी घरोवपाक येयल्या. आमी आरजेपी नाजाल्यार आमी काँग्रेस, आमी आनी कोण हेंच्या अगेन्स्ट कांयच ना. आमी बीजेपी घरोवपाक हांगा आसा. अगेन्स्ट बीजेपी जे सरकारान फाटली कितलीशीच वर्सां आसा आनी बेजीक फॅसिलिटी दिवपाक पावूंक ना पळय, तांकां सरकारांतल्यान भायर बसोवपा खातीर आमी
हांगा आम आदमी पार्टी आसा. ओके, तूं म्हाका सांगता आनी सदांच एलिगेशन जातालें की आरजी बीजेपी जिखली म्हणून तूं मानून घेता हें आतां? पळय, हेचेर हांव तुका एक बरें आन्सर दिता सारकें चिंतून. कळ्ळें? जेन्ना आमी इलेक्शनाक देंवता पळय, कोणूय इलेक्शनाक रावपाक शकता, आमी कोणाकूच अडोवपाक शकना. दिस इज डेमोक्रेसी. हे आमचे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स. जेन्ना इलेक्शनाक आमी रावले, हांव खरेंच म्हणटा की आमी स्प्लिट वोट करपाक रावूंक नासले. हांव तरी रावूना, बाकीच्यांचे म्हाका खबर ना. हांव मयान रावना, हांव जिखपा खातीर खेळटालो. पण रिजल्ट असो जालो ना. रिजल्ट स्प्लिटूच जालो. आमी केले, काँग्रेसीनूय केले, बाकीच्या ऑपोजिशन पार्टींनीय केले. त्या खातीर बीजेपी ज्या जाग्यार आसा पळय ते आसा. हांव तुमकां बेस्ट एक्झाम्पल म्हाज्या मयाचेच दिता की तेचें कॅल्क्युलेशन म्हाज्या तकलेन आसा. आमच्या मयाचो आमदार जो बीजेपीचो निवडून येयला ताका 7,000 एप्रोक्सिमेटली 7,000 मतां पडल्या. ऑपोजिशनाक कडेन जे ऑपोजिशन बाकीचे आसले तांकां सगळ्या मेळून 18 ते 19,000 मतां आसा. तरी आमी ऑपोजिशन आसा आनी बीजेपीचो आमदार सरकारान आसा. हेका स्प्लिट ऑफ वोट म्हणजे जाल्यार कितें म्हणटले, आमी मुद्दम करूं ना, हांवें तरी मुद्दम करूं ना, पण आमचे कडेन जालें आनी ते स्प्लिट ऑफ वोट करपाक जायना म्हणून हांवें म्हटलें हुशार खेळपाक जाय. ते हें आमी हुशारीन तर खेळना न्हू, परत आसा तशें बीजेपी देतले की तांकां स्प्लिट ऑफ वोट जाल्ले जाय आनी तेच राजकारण ते फाटल्या फावटीय खेळ्ळे आनी हे फावटीय तेच खेळटले. आमी त्या खातीर हुशार रावन पॉलिटिक्स करपाक जाय. थँक्यू.